बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भाऊ आणि भयणीनो, तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोग सुप्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज गोब्राच्या बुधवारा उपरांतलो सोनवार. तर आता आयच्या नियाळाक आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमचें मौन आमी कणसोवया. इसाइया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. हें वाचप कालच्या वाचपाचें वा वाचपाचो मुखलो वांटो. तुमकां उडासाक हाडचें जाल्यार इस्रायल परजा देवाक कंप्लेंट करी लागली, आमी उपास करतांव, तूं आमचो उपास पळयनाय. आमी प्राचित करतांव, तुका ताची पर्वा ना. आमी उपास करन प्राचित करन तुजे लागीं मागतांव, तूं आमच्या मागण्याक कान दिनाय. आनी तेन्ना देवान तांचो उपास, तांचो प्राचित कसलो म्हूण सांगलें. आनी त्या प्राचितांतय उपासांत कितें वायट आसा म्हूण ताणें सांगलें. आनी उपरांत कसलो उपास केल्यार तो ताका मान वता म्हूण ताणें सांगलें. वैगी हें कालचें वाचप. ताचे उपरांतलो वांटो आज आमच्या नियाळाक आसा. आतां आमी तो चीत दिवन आयकोवचें. अध्याय 50:8 वळी 9 14 पर्यंत. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांव हांगा आसा. तुमी जू मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासता रावशात जाल्यार बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दोनपरांच्या प्रकाशा सारको जातलो. सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो, सुके करडे भुंयत तुमकां दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक घटाय दितलो. तुमी एके शिंपलेले बागे सारकी जातेल्यात, केदींच सुकोन वसना तसले जरीश सारकी. आदितावनो पाड पडोन आसात त्या तुमच्या शेराचें पुनर्निर्माण जातलें आनी पुरातन बुन्यादींचेर तुमी नवीं घरां उबीं करतेल्यात. फूट बरोवन दिवपी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलीं. तुमी साब्बाताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जाशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जाशात जाल्यार साब्बाताचो दीस, संतोशाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मनाचो दीस म्हणशात जाल्यार वाटेक लागनासता तुमचीच खुशी सोदिनासता आनी तुमचोच धंदो चलयनासता त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्परांतय तुमकां संतोश मेळटलो आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या पुर्वजा जाकोबाचें दायज तुमकां भोगूंक दितलो, कित्याक सर्वेस्पराचें तोंडूच उलयलां.
देवाचें बुतर हें देवाचे व्हड उपकार. भाऊनो आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत प्रत्येक जावन आमचो उपास कसो आसूंक जाय आनी देवान सांगलेल्या प्रमाणे उपास केल्यार आमकां कितें इनाम मेळटा तें वाचपाच्या पयल्या भागांत आमी आयकलें. दुसऱ्या भागांत आमी साबताचो दीस वा आयताराचो दीस कसो करसिजे आनी त्या प्रमाणे आमी करसिलो जाल्यार आमकां कसलें इनाम मेळटा ह्या विशीं इसाया प्रवादी आमचे लागीं उलयलो. खंडी जावन आमचो करेज अर्थाबरीत रितीन पाळूंक सुचना हांगासर आसात. आतां हे विशय हांव घेन आसतना आनी एका रितीन देवाचें उतर पळोवंक आशेता, कित्याक आमी कालच्या दिसा उपासा विशयंत सविस्तार रितीन नियाळ केला. पळया, आमी काळोखांत मेटां काडूंक फाटीं सरता. काळोखान मात्र न्ही, सोमा उजवाड ना जाल्यार आमी मुखार वचूंक पाद्य येता. चिंत्या घरा आसतना एकच पोटी करंट गेलो तेन्ना आमकां कळीत आसा आमचे रूम खंय आसा वा पयलें पुरा रान्नीच्या कुरांत चिमणी आसताली आनी काडये पेट आसताली. कित्याक रान्नीच्या कुरार उब आसता देखून काडये पेट थंय दवरताली. दुसरे कडेन दवरल्यार ती शेळेता काडी पेटोवंक जायना म्हूण. आनी लांकडाची रान्नी आसली देखून उजो पेटोवंक चिमणे तेल वतून उजो पेटोवंचो आसलो. काडी जोरोवची आसली आनी त्या देखून चिमणी आनी काडये पेट थंय आसताली. आनी सवकास आमी पाद्योवन थंय वचून चिमणी पेटोवची आसली आनी घरांत उजवाड हाडचो आसलो. हें म्हज्या ल्हानपणाचे दीस हांव उडासाक हाडटा. हांव कितें सांगूंक आशेता की म्हळ्यार अर्द्या उजवाडांत वा संपूर्ण काळोखांत आमी मेटां काडूंक पाद्य येता. आमचेंच घर वा कळिताचो जागो जाल्यार आमी इल्ले मुखार वेता, कित्याक आमकां कळीत आसा खंय कितें आसा म्हणून. त्या देखून आमकां तितली काळजेनी भोगना. पूण नव्याच जाग्यार आमी तशें वचना, उजवाड नासतना वचना. आतां आमकां करंट गेलो म्हळ्यार इनवर्टर आसा वा मोबायल आसात, सो तसलो समस्या येना. पूण पयलींच्या काळार जाल्यार निजाकी एक समस्या. तेंचो मुखार भोंवून न्ही भयणीनो, आमी वेहिकल सोडटना आमकां कळीत आसची सदांची वाट जाल्यार आमी इल्लें फास्ट वेता. जावं पुरो रातीं वा जावं पुरो फांत्याचें, कित्याक आमकां कळीत आसा खंयसर फोंडवो आसा, खंयसर टर्न आसा, खंयसर हंप आसा. पूण नवीच वाट जाल्यार आमी तितलें फास्ट वचना, सवकास वेता. तशेंच खंयचेंय काम सुरू करतना पळया, त्या कामा विशयंत संपूर्ण समजोनी वा तें काम करूंक पयशांची गरज आसा जाल्यार ते कितले पयशे जाय तितले पयशे नासतना आमी त्या कामाक देवना. पण आमी घर बांदतना जाल्यार
सगळे घराचे प्लॅन आमी तयार केल्ले उपरांत मात्र घर बांदूंक वेता. तशेंच ते घर बांदूंक जाय असले पयशे हातान नासतना वा जाय पुरते पयशांचे अर्दे तरी नासतना आमी कामाक वचना. परगांवाक वेताय जाल्यार तुजे लागीं टिकेट आसूंक जाय, पाटयेवची टिकेट आसूंक जाय, विजा आसूंक जाय, तूं खंय रावताय, कितें करताय हें सकड कळीत नासतना वेंकुपणांबरा गेल्ले बरी वचोंक जायना. होय की न्ही? काजार जातना जाल्यार एक बरें घर तयार करन, काजाराच्या खर्चाक पयशे वट्ट केल्ले उपरांत मात्र एकलो काजर जावंक मुखार सरता सोड न्हू, हातान कांय गुले नासतना काजर जावंक मुखार सराना. तुमी ओपोतात हांवें सांगिल्ल्याक? ही आमची संवसारी जिणी वा आमी सालतें जिवची रीत. पूण मुखार पळोवन न्ही भयणीनो, आत्मीक जिविताक आयल्या जाल्यार वा पवित्र आत्म्यान आमकां चलोवची रीत वेगळीच आसा. आनी प्रत्येक जावन हाका आयचें पयलें वाचप साक्ष. पवित्रोत्मो आमकां खंयच्याय कामाक आपयत आसतना वा ताचें प्रेरण दिता आसतना संपूर्ण माहेत आमकां दिना. आमकां कितलें कळीत आसा, आमचें तें कितली तांक आसा, ताचे तावन आमी खंयच्याय एका कामाक देवोंक तो आमकां प्रेरण दिता. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार आमी पयलें मेट काडूंक तो आमकां आपयता आनी उपरांत आमी मेटां काडटा काडटना त्या त्या वेळाक जायची सकत प्रेरण बरें मोन तो आमकां दिता. त्या देखून आयच्या वाचपांत इजाया प्रवादे मुखांतर देव म्हणटा पळया, काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंकार दोनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. सर्वेस्पोर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो, सुके करडे भुंयत तुमकां दादोशी करतलो. आनी एके शिंपलेले बागे सारकी जातेल्यात, केदींच सुकोन वसनात असले झरी सारकी. पळय म्हाका भोव न्हू निबण्णो, देवाचेर वा पवित्र आत्म्याचेर आमी भरवोसून मुखार सरतांव जाल्यार तो आमकां कशें आदार दिता, कशें ताच्या सत्तेन भरता म्हणचें इजाया प्रवादी आमकां सांगून दिता. तरी करून म्हाका भोव न्हू निबडीनो, ही एक आत्मीक पयण. हांवें म्हळें संवसारी जिवितांत आमकां संपूर्ण जाणवाय नासतना वा संपन्मुळां नासतना वा पयशे नासतना आमी खंयच्याय कामाक देवना. पूण हांगासर आत्मीक संवसारांत वा आत्मीक वर्तुळांत तशें न्हय. तुमकां दाखलो दिवचो जाल्यार पळया, मोरयेक बडवो बरी खबर हाडून आयलो आनी बडव्यान सांगलेली उतरां तुमी परत्यान गुंडायेन नियाळ करशात जाल्यार थंयसर तो बडवो ताका A to Z डिटेल्स मोरयेक दिना. दिता गी ना. तुमी वाचा आनी एक पोटी. हर एक संगत डिटेल जावन तो दिना. जेजूक पळया, जेजूतय दोन स्वभाव आसले, एक देव आनी एक मनशा स्वभाव.
देव स्वभावांत ताका सक्कड कळीत आसलें जाल्यार मनुष्य स्वभावांत ताका सक्कड कळीत नासलें. आनी त्या देखून पळया तो मोदें मोदें मागण्यांत वेळ करसिता, देवाची खुशी कितें म्हूण समजून घेता, वय की न्ही. आनी तेंच आयच्या वांजेलांत आमी पळयता जाल्यार जेजू सुक्या काट्यार बसून आसल्या लेवीक आपयता, मातेवाक, ये म्हजो पाटलाव कर. आनी लेवी उठता आनी वेता. आपयता आसतना जाल्यार जेजू ताका A to Z डिटेल दिना. तुवें कोणा वट्टूक येचें, कितें करचें, कितल्या वेळार तुका उठोवंक, कितल्या वेळार तुका मागणें म्हणोवंक, खंय तुका वचोवंक, कहलें काम, कितें कितें कहलें खंयचेंय ना. देव जेजू म्हणटा ये म्हजो पाटलाव कर. त्या देखून म्हाका भोवून निबडणो कोण असल्या आपोवण्याक पाळो दिता ताका मेटा मेटांनी देव आपणाचो आदार, जायसची सकत, जायसचें मार्गदर्शन तो दिता. आनी ह्या देवाच्या मार्गदर्शनाखाल चलचो मनीस घटायेन भरता, त्राण ताचे थंय वाडटा आनी बरें मोन ताचे थंय वाडूनच वेता. आनी हें सत पवित्र पुस्तकांतल्या कोणाय एका व्यक्तीक, देवान आपयलेल्या व्यक्तीक घेतलें जाल्यार आमकां तें स्पश्ट दिसता. तर आतां आमी कशें मुखार वचचें? देवाचें उतर म्हणटा तुका कांय डिटेल दिनात म्हूण, पूण आमी कशें मुखार वचचें? भाऊन आनी भयणीनो, पवित्रत्मो आमच्या अंतस्करणा मुखांतर उलयता. त्या देखून तुजें अंतस्करण कितें बरें म्हूण तुका दाखयता तें करूंक तूं मुखार वच. तुजे लागीं जाय पुरते पयशे आसचे नात, जाय पुरतो वेळ आसचो ना, हें कितें जातलें, कशें जातलें म्हूण तुका कळीत आसचें ना. पूण एकाद्या वेळा तुका अंतस्करणाचो ताळो तशें कर म्हूण सांगता जाल्यार कांयच भियेनाका, पाटीं फुडें पळयनाका, मुखार वच, मुखार वच. मदर तेरेजान तिच्या जिणयेकतान सांगचे प्रमाणे तिचे लागीं आसले पयशे 5 रुपये. मिशनरीज ऑफ चॅरिटी हो मेळ घडतना तिचे लागीं आसले 5 रुपये. आज कितें जालें पळया. त्या देखून मुखार भोवून आनी भयणीनो, जे कितें अंतस्करणाच्या ताळ्या मुखांतर पवित्रत्मो आमकां सांगता, जे कितें पवित्र पुस्तकांत येदळूच जेजून सांगून दिलां, वा इगर्जमातेच्या मुखेल्या मुखांतर तो आमकां वेळा वेळाक मार्गदर्शन दिता, हें पाळच्यांत पाटी मुखार पळयचें म्हणना. आमी एक मेट काडून मुखार गेल्या जाल्यार तो आमकां मार्गदर्शन दिता. आतां आनीक तुमकां सवाल आसा जाल्यार हें पुरा बारीक थियरी जालें, प्रॅक्टिकल आमकां सांगा पळया. अंतस्करणाचो ताळो पारखुचें वा बायबलांतलें कितें सांगलां तें पाळचें, पुरा इल्लें तकलें वयर गेलें. प्रॅक्टिकल जावन कितें सांगचें, कितें करीचें म्हूण तुमी विचारचात जाल्यार म्हाका भोवून आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांतच तुमकां जाप मेळटा. कितें म्हणा त्या वाचपांत? तुमी जू मोडून उडयजे, कोणाय विरोध बोट दाखयनाकात, कोणायची निंदा करिनाकात, भुकेल्ल्यांक उंडो दिया, दुखेस्तांक बुजया. आनी आयच्या वाचपाच्या क्रेक साबाताचो दीस पवित्रपणी सांबाळा. त्या दिसा तुमचीच खुशी सोदिनाकात, तुमचोच दोंदो चलयनाकात. इतलें पुरोगी टू स्टार्ट विथ. भोवून आनी भयणीनो, ह्यो थोड्यो सिंपल संगती, सिंपल वाटो, आनी हे पाळचे मुखांतर आमी सुरू केलें जाल्यार
देवाचो उजवाड चड आनी चड आमचे थंय प्रकाशतलो. चड आनी चड वांटो ताचो मोग करूंक, ताचो पाटलाव करूंक तो आमकां दाखोवन दितलो. त्या देखून गळाई करची नाका, आतांत आमी सुरू करया. आनी हो करिस्माचो काळ निजाकी एक कुरपेचो काळ, निजाकी एक आपुरबायेचो वेळ. आनी ह्या करिस्मांत निजाकी आमी सुरू केलें जाल्यार तें मुखारसून व्हरूंक आमकां साध्य जातलें. पवित्र आत्म्यान दिवच्या प्रेरणाक, अंतस्करणाच्या ताळ्यांत करूंक प्रचोदन मेळच्या संगतीक वा पवित्र पुस्तकांत सांगलेलीं उतरां पाळच्यांत संपूर्ण उजवाड, संपूर्ण विवरण, जायपुरते पयशे, जायपुरतो वेळ, जायपुरतीं संपन्नमळां जावं दी म्हूण राखा नाका. तुजे लागीं कितल्यांत आसा तितल्यान सुरू कर. आनी उपरांत तूं देवाचें काम करताय देखून, देवाचें उतर पाळताय देखून तो तुका जाय जाल्ले बरी वेळा काळाक सरी जावन तुका दितलो. आनी तुजे मुखांतर ताचो उजवाड प्रकाशसें करतलो. की देवाची बसवणी म्हज्या उतरांनी आनी देव ताच्या उतरांक प्रामाणीक. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सततय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो म्हूण किर्तनकार देवाक बसयता. देवाच्या वाटेन दवरून, देवाच्या वाटेर चलोवन ताच्या सततय दिश्ट कोंसोवन आपूण जिवीत सारतलो ही आशा किर्तनकाराची. आमी सांगता मेळोवन किर्तनकारा सांगता हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतातय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतातय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. सर्वेस्परा, आयक मुझे मागणे आनी जाप दी म्हाका. हांव पळय अनाथ आनी दुर्बळो जावन आसा. जर हांव तुजो भक्त तर म्हजो जीव तूं सांबाळ. तुजेर पातयेर रावलेल्या सेवकाक तूं राख. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतातय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. तूंच म्हजो देव, म्हजी दया कर सैबा. दीस रात तुकाच हांव उलो मारतां. तुज्या सेवकाचें काळीज संतोश बरीत कर, कित्याक तुकाच म्हजो आत्मो उबारता न्हय. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतातय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. तूं देवा दुलोप आनी कनवाळो, तुका उलो मारतल्या थंय दया मायेन भरलेलो. म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा, म्हजे कालते विनवणेक जाप दी. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतातय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. Novena Prayer to Our Lady of Mount Carmel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy Mother of God, we greet you as Queen and Mother of Carmel. You were raised from being a lowly handmaid to the great dignity of the Mother of the Word incarnate. We dedicate ourselves as an act of filial homage. We glorify the Holy Trinity by honoring you, and in our many needs, we have recourse to your protection and your powerful intercession. Jesus, your Son, was so obedient to you on earth, will certainly grant your petitions on our behalf. With this trust,
and unbounded confidence, we beseech you to hear our prayers and obtain for us of your divine Son the favors we request in this novena. Having experienced the efficacy of your prayers, we are full of confidence that you will gain for us this favor if it is for the glory of God and for our good. Amen. Let us pray for our petitions. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to thy protection, implored thy help, and sought thine intercession was left unaided. Inspired with this confidence, I fly unto thee, O Virgin of Virgins, my Mother. To thee I come, before thee I stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, despise not my petitions, but in thy mercy hear and answer me. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Lady of Mount Carmel, pray for us. Thanksgiving Prayer. Holy Mother of God and Queen of Carmel, we, your children, come before you in a spirit of filial devotion and gratitude. As Mother of our spiritual life, you have obtained for us innumerable graces and blessings from our Heavenly Father, who has given to us through you the greatest of all treasures, Christ our Lord. We recognize with deep sentiments of thankfulness all the spiritual favors that have come to us through your powerful intercession. In particular, we thank you for your special protection over those who wear your holy scapular with faith and love. And finally, we thank you for answering our prayers in our personal needs. We implore from you the great grace of final perseverance, that we remain faithful to the end to your Son, our Lord Jesus Christ, who is Lord forever and ever. Amen. Let's pray for God's blessing. May the Lord Jesus be with you to defend you. May He be with you to sustain you. May He go before you to show you the way. May He follow you to guard you. From above, may He bless you with the Father and the Holy Spirit, who lives and reigns forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. भोवनो निबडिनो आज मार्चची 8 तारीख आणि तुमका कळीत आसा मार्चच्या 8 तारखेर आम्ही सर्व स्त्रियांचो दीस आचरण करता, जागतिक स्त्रियांचो दीस. अशें आसता सर्व स्त्रियांक